बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्ता कर्मलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीन काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो सोमार. तर आता आईच्या पहिल्या वाचपाचेर आम्ही नियाळ करूया. हे वाचोपू रायांचे दुसरें पुस्तक अध्याय 5 वळी 1 तावन 15 हांतलें विंचून काडलां. दिवनू वाचया त्या वळींचेर आमी नियाळ करूया. आरामाच्या रायाच्या सेनापती नामनाक तासो धनी मनान आनी गौरवान लेखतलो, कित्याक ताचे उदेशी सर्वेस्परान लोकांक जैत दिल्लें. आता आरामगारांचो मिलिटरी कमांडर वा सेनापती नामान जावन आसलो. तर आरामगारांचो राय कोण? बेन हदाद दुसरो, तें ताचें नाव. बारीच उंचल्या हुद्द्यार आसा नामान, पूण कितें करचें? ताका कातीची पिडा. आता कोडाची पिडा म्हळ्यार तितले विशेष पिडा न्ही ती. कोडाची पिडा विशेष पिडात, पूण हांगासर नामानाक आयिल्ली ती पिडा तितली विशेष पिडा न्ही. हाचे वरवीं ताचें तोंड कुरूप जावन वतलें. विशेष कोडाची पिडा आसा जाल्यार ही सकत लक्षणां आसात, पूण हाचें तोंड कुरूप जावन वतलें. ताची कूड सुजोंक नातली आनी ताच्या कुडीचे खंयचेय विश्वे कातरून नातले. कोडाची पिडा आयल्यार ते कुसोन वेता न्ही गे, तशें कांय हाका जावं नातलें. कितें आसो, कोडकारांक समाजेंत रावोंक नातलें तें आमकां येदोळूच कळोवन आयलां. वांजेलांत आमी कोडकारांक जेजून गूण करची जायतीं गणितां नियाळ्ळ्यांत. तशें म्हणटना आमकां स्पश्ट कळीत आसा की कोडकारांक लोकां सांगाता जियोंक नातलें, कित्याक ती पिडा एकल्या तावन आनी एकल्याक बदलता असलें चिंतप आसलें. पूण आतां हो नामान आसतनांत आसा म्हणटना हाची पिडा तितली एक विशेष कोडाची पिडा न्ही. वय की न्ही? आता तासो धनी ताका मनान लेखतलो, कित्याक सर्वेस्परान ताचे उदेशी लोकांक जैत दिल्लें. पळया कशें मनशाची चरित्र्या देवाच्या हाताखाल आसा म्हूण हांगा कळीत येता. पळया हो आरामगार तो इस्रायलगार न्ही, देवान विंचून काडलेल्या परजेचो राय न्ही तो एकलो परकी राय. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार अ पेगन किंग. जाल्यार देव कशें ताका जैत दिता पळया. सर्वेस्परान ताचे उदेशी ताका जैत दिल्लें. कोणा उदेशी? नामाना उदेशी. देवान तशें सोडुल्ल्यान मात्र या आरामाच्या रायाक जैत मेळ्ळा, तें नामाना उदेशी.
आता कितें जालें? तो एक वीर मनीस, पूण तो कोडाचे पिडे वरवीं कश्टतालो. तें दळूच हांवें तुमकां सांगलें. आरामगारांनी एक फावटी इस्रायलाचेर धाड घालून तांचे एके ल्हान चलयेक धरून हाडली. ती नामानाचे बायलेची साकर्ण जाली. तिणें आपले धनिनीक म्हळें, म्हजो धनी सामारियाच्या प्रावाद्याक मेळोवंक गेल्लो जाल्यार तो ताचें कोड बरें करतो आसलो. नामानान वचून आपल्या धनयाक सांगलें, इस्रायलांतली चली अशें आनी अशें म्हणटात. आरामाच्या रायान जाप दिली, तर वच, हांव इस्रायलाच्या रायाक एक पत्र बरोवन दितां. नामान भायर सरलो. आता पळया, थोड्यो संगती आमी हांगासर समजून घेवची. शुनेमाची स्त्री ती ग्रेस्त मनीस वय की नाही? ती स्वभाव वाटतं पळया. आणि हांगा एक चेडू, ल्हानशें चेडू, चली, एक ल्हान चली म्हणा, आणि ती गुलामाचें काम करते आसा, आयाचें काम करते आसा. तिका स्वतंत्र ना, तिका धरून हाडला. ती स्वभाव वाटतं पळया. थंयसर ग्रेस्त स्त्री स्वभाव वाटतं, आणि हांगासर एका दुबळ्या गुलाम चलयेचो भाव वाडता. पूण कितें केलें? देवान दोगांकी वापरलें. आता भोवन आनी भयणीनो, आमी खंयच्या हुद्द्यार आसां, आमी कितें करतां, कितें जोडतां, कितें शिकल्या, हें गरजेचें न्ही देवाक. हें गरजेचें न्ही. तो आमकां कशेंय वापरूंक शकता. आज थोडी म्हणूंक पुरो, म्हाका बायबलाचो विवर दिवंक जायना, म्हाका शर्मावून दिवंक जायना, म्हाका उलोवंक जायना, तें करूंक जायना, हें करूंक जायना. भोवन आनी भयणीनो, आमी कोणायकी जेजू लागीं हाडिचे जाल्यार वांजेल परगट करूनच जायचे म्हणना, शर्माव दिवनच जायचे म्हणना, बायबल वांटूनच जायचे म्हणना. या गुलाम चलये बरी आमी दुसऱ्यांक जेजू सरशी हाडूंक जाता. एक पोटी हें घडलेलें घडीत तुमचे मुखार सांगूंक आशेता. बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांव आसतना एक पोटी एक जोडें आयिल्लें, तरणाटें जोडें, आनी तांच्या हातांत एक बाळशें आसलें. आनी ती म्हणाली, फादर, आमकां बाळका जेजूक अर्गां दिवंक जाय म्हूण. मागीर तांचे लागीं उलयत आसतना कितें गजाल गे म्हूण विचारलें. ताका ती म्हणाली, फादर, आमी क्रिस्तांवां न्ही, हिंदुवांची, आनी आमकां काजर जावन जायतो तेंप भुरगीं जावंक नातलीं, आनी उपरांत मागोन आमकां भुरग्याचें देणें मेळ्ळें. पूण हें प्रिमेच्युअर भुरगें, दीस जावच्या पयलेंच, म्हयने जावच्या पयलेंच जल्मल्लें. आनी जल्मल्ल्या वेळार इन्फेक्शन इतलें आसलें की भुरगें वांचचें असाध्य म्हूण दाक्तरान सांगलें. आनी तेन्ना हांव रोडून आसली म्हज्या रुमांत. भुरगें इन्क्युबेटरांत आसलें. हांव आनी म्हजो दादलो बेड्डार रोडून आसले. हें कोडयाळच्या सिटीन जाल्लें घडीत हें. आनी तेन्ना थंयसर काम करच्या एका नर्सान म्हळें की तुमी बाळोक जेजूच्या पुणशेताक वचून मागा.
देवाक असाध्य जावचे कितेंच ना म्हूण. आनी आमी दोनपराचे हर एका दिसा येवन सक्रामेंता मुखार मागताले हांव. बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत बाळूक जेजूच्या ग्रट्ट्याच्या पोंदा एक मौनपणान मागचें एक चापल आसा. थंयसर सक्रामेंत आसा आनी थंयसर जायतो लोक येवन मागणी करता मौनपणान. आनी ही स्त्री म्हणाली आमी थंय येवन मागताले हांव. मात्र न्हय, थंयच्या स्टॉलांत हांव एक बाळूक जेजूची इमाज, धाकटी इमाज व्हरून हांवें म्हज्या बाळशाच्या लागीं दवरलेली इन्क्युबेटरान. आनी देवाच्या बेसांवान जेजूच्या कृपेन भुरगें बरें जालें. आज डिस्चार्ज जाली. त्या देखून आमी हांगासर भुरग्याक घेवन अर्गां दिवंक आयले हांव म्हूण. पळया त्या नर्साचें एक मनोभाव. तिणें तांकां कांय सांगूंक ना. जेजू विशीं सांगूंक ना, तो खंय जल्मलो खंय मेलो कांय विवर दिल्लो ना. बगार तिणें इतलेंच म्हळें की तुमी बाळूक जेजूच्या पुणशेताक वचून मागा. म्हणजे कशें ह्या हांगाच्या गुलाम सलयेन म्हळें की इस्रायेलांत एक प्रवादी आसा थंयसर तो वचो. तशें तिणें त्या नर्सान ह्या अक्रिस्तांव जोड्याक जेजू सरशी हाडलें. म्हाका आनी तुका हें साध्य ना गी. आतां आरामाच्या रायान एक पत्र बरयलें इस्रायेलाच्या रायाक. कोण तो इस्रायेलाचो राय? ताचें नांव जेहोराम. नामान बायट सरलो. ताणें आपणा सोबे 10 रुपयांची तालेंतां, 6,000 शेकेलां भांगार आनी 10 जोडी मोलादीक मुस्तायकी घेतली. ताणें इस्रायेलाच्या रायाक आपणें हाडलेलें पत्र दिलें. तातूंत अशें बरोवन आसलें, ह्या पत्रा सोबें हांव म्हज्या सेवका नामानाक तुवें ताका ताच्या कोडांतलो बरो करचे खातीर तुजेशी धाडटां. इस्रायेलाच्या रायान हें पत्र वाचून आपली मुस्तायकी पिंजली आनी म्हळें, मरण वा जिवीत दिवंक हांव कितें देव वे? कोड लागलेल्या मनशाक बरो करचे खातीर तो ताका म्हजेशी धाडटा. तो कशें म्हजे कडेन झगडें करूंक सोदता म्हणून तुमीच चिंतून पळया. आतां हें पत्र वाचलेंच इस्रायेलाच्या रायाचें रिॲक्शन पळया. तो म्हणटा हाचें कोड गूण करूंक हांव कितें धाकटेर गी, वा हांव कितें देव गी. धाकटेर गी म्हणना, कितें म्हळ्यार त्या वेळा कोडाच्या पिडेक वखद नासलें, देवान मात्र गूण करी येत आसलें. त्या देखून तो म्हणटा ह्या मनशाक जिवीत दिवंक आनी मरण धाडूंक हांव कितें देव वे? हाची कोडाची पिडा गूण करूंक हांव कितें देव वे? उपरांतले सेंटेन्स पळया. कोड लागलेल्या मनशाक बरो करचे खातीर तो ताका म्हजेशी धाडटा. आनी थंयसर त्या सेंटेन्साच्या आखरेक एक्सक्लेमेटरी मार्क आसा, आश्चर्यकर चिन्ह. म्हणजे ह्या नामानाक पळोवन ताका आजाप जाला. कितें आजाप जाला? तो चिंता हाका धाडून हाचे मुखांतर गुट काडून आनी उपरांत आमचेर झुजोवंक येवं. स्पाई जावन, गुडाचारी जावन हाणें धाडला म्हणटा तो. आनी तो म्हणटा पळया, कशें म्हजे कडेन झगडें करूंक सोदता म्हणून तुमीच चिंतून पळया. हाच्या कोडाची पिडा गूण करच्या निबान आमचो गुट घेवच्याक ताणें धाडला आनी हाचे मुखांतर आमचे लागीं झुजोवंक तो भायर सोदता. इतलें सांगून इस्रायेलाच्या रायान आपली मुस्तायकी पिंजली म्हूण एलिशान आयकलें तेन्ना ताणें रायाक अशें सांगून धाडलें.
तुवें तुजी मुस्तायकी कित्याक पिंजली? तूं म्हजेशी येव आनी इस्रायेलांत एक प्रवादी आसा म्हूण ताका समजतलें. मुस्तायकी पिंजची म्हळ्यार एका रितीन दुखू आनी एका रितीन भे दोनी जाती आसा ताचो संकेत. आता नामान एलिशा कितें म्हणटा पळया, तूं गाल्याक मुस्तायकी पिंजताय ताका म्हजे सरशीं धाड. इस्रायेलांत एक प्रवादी आसा म्हूण ताका समजतलें. इस्रायेलाचो देव खरो देव म्हणून ताका समजतलें. पळया, नामान एकलो परकी, इस्रायेलकार न्ही. आता तो जावन इस्रायेलाक आयला आनी ह्या संदर्भार ह्या रायाक एक बरो अवकाश आसुल्लो ताच्या देवा विशयी सांगूंक. पूण कितें जालें, तोचू एका निजा देवाक मान दिनातलो, मुर्ती पुजा करतालो. एखाद्या वेळा तो एका निजा देवाक मान करतलो जाल्लो जाल्यार एलिशा कोण, ताची सकत कितें आनी ताका बरें करूंक जाता हें ताका कळीत आसतें. त्या देखून हो म्हणटा, म्हाका जायना, तूं वच फाटीं, दुबावता. ताच्या बदलाक जर ताणें सांगलें जाल्यार अरे म्हाका जायना, पूण हांगा एकलो देवाचो मनीस आसा, वच एलिशा जशी वच, तो तुका गूण करतलो म्हणून ताका सांगीत आसलें. पळय मुखार भोवन न्ही बडिनो, आमकां जेजूक परगट करूंक अवकाश जायते आसतात. हांगासर ह्या रायाक एका निजा देवा विशयी सांगूंक एक अवकाश मेळिल्लो. पूण ताचे लागींच देव ना जाल्यार, ताकाच त्या एका निजा देवाची वळख ना जाल्यार, ताचे सत्ते विशयी कळीत ना जाल्यार, ताच्याच गांवांत असल्या प्रवाद्या विशयी ताका कळीत ना जाल्यार, त्या देखून म्हणटा एलिशा ताका हांगा धाड. इस्रायेलांत एक प्रवादी आसा म्हणून ताका समजतलें. इस्रायेलाचो देव नीज आनी खरो देव म्हूण ताका समजतलें. नामान आपल्या घोड्या आनी रथां सोवें आयलो आनी एलिशाच्या घरा मुखार रावलो. एलिशान ताका सांगून धाडलें ताच्या सेवका मुखांतर, गेहाजी मुखांतर, वच आनी जॉर्दानांत 7 फावटी ना आनी तूं नितळ जातलो. आता आरामगाराचो मिलिटरी कमांडर, सेनापती एलिशाच्या घरा मुखार आयला. आता एलिशान ताका नमस्कार करीचे की ना. अतिथी देवो भव म्हूण आमी इंडियाचे म्हणटा, आयिल्ल्या सैऱ्याक स्वागत करचें, पान पडूदाक दिवचें, पियोंक उदक दिवचें, तूं कसो आसा, कितें खबर करीचे की नाका. पूण कितें करता एलिशा भायर तेना, बदलाक ताच्या सेवकाक धाडटा आनी म्हणटा, वच रे, ताका जॉर्दानांत 7 फावटी ना म्हूण सांग आनी तो नितळ जातलो. नामानाक राग आयलो आनी तो थंयचो गेलो म्हणून तो म्हाका मेळोंक भायर सरतलो, हांगा उबे रावन सर्वेस्परा आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो, पिडा लागलेले सुवातेर आपले हात भोंवडायतलो आनी अशें कोड बरें करतलो म्हूण हांवें चिंतलें. दामस्काच्यो न्हंयो आबाना आनी फारफार इस्रायेलाच्या सगळ्या उदका प्रास चड बऱ्यो न्हंय नाय गाय, तातूंत हांव हांवें नितळ जावं येते न्हय. अशें रागान बरोवन तो भायर सरलो. आता एलिशा ताचो गुरू एलिया भशेन तो मनशाचें तोंड पळोवन सत्कार करना. मलगड्यांची एक सांगणी आसा, गांड पळोवन मोणय दवरची म्हूण, वा कुले पळोवन मोणय दवरची म्हूण. मोणय काल्याक बसूंक पयलें कदेलां नासली, मोणयेर बसचें आसलें. म्हणजे तोंड पळोवन उलोवचें. हो कसो दिसता, बरो नासला जाल्यार हो ताका सत्कार सन्मान,
बरें न्हेसोंक ना जाल्यार पळोवंक तितलो सोबीत दिसना जाल्यार ताका तितलें कॅर करना. पुणे मगळ भोवून निबडिनो हांगा एका निजा प्रावाद्याचें लक्षण कितें म्हूण दिसून येता. तो हांवें सांगले बरी कुले पळोवन मोणे दवरचो मनीस न्हय, तोंड पळोवन फुलां घालचो मनीस न्हय. तो ग्रेस्त जावं दी, तो दुबळो जावं दी, तो मिनिस्टर जावं दी वा मारोग जाडसो जावं दी, ताका सकडी एकच. पळया, ती शुनेमाची स्त्री एलिशा सरशी आयिल्ल्या वेळार एलिशाक ताची गरज कितें म्हूण समजली. तोच म्हणटा वच रे गे हाजी हाळे ती येते आसा, कितें जालें म्हूण विचार म्हूण. पूण हांगासर पळया, तो भायर समेत येवना, भितर तावनूच म्हणटा वच रे ताका सांग थंय न्हंयत जॉर्दान न्हंयत 7 फावटी न्हावंक म्हूण. आनी हो चिंता म्हाका म्हज्या गांवांत हांव मिलिटरी कमांडर सकडान येवन म्हज्या पांयांक पडचें आसलें, नमस्कार करचें आसलें. पूण हांगा हो कांय तशें करना मू. आनी खंय रावला तो नामान? येद्या व्हडल्या आर्मीचो कमांडर प्रावादेच्या गुडसुलाच्या भायर रावला. आता कित्याक एलिशान अशें केलें? एलिशान नामानाचो हांकाराचो पुग्गो पुटयज आसलो. पुग्गो म्हळ्यार कळ्ळें न्ही तुमकां? बलून. बलूनाक वारें घाल्लेंच कितें जाता? आमी पुगता आनी वाऱ्यार उबोवंक सुरू करता. पूण एक सुवी तोपली जाल्यार, एक कांटो तोपलो जाल्यार कितें जाता? जालें. नामानातय असलो एक हांकार आसलो आनी तो हांकार ताणें संपूर्ण काडीज आसलो. तो ल्हान जाल्ल्या शिवाय ताका बरें जावंक साध्य नासलें. तो म्हणटा पळया, तुका जालें ह्या जॉर्दानान न्हांवचें, हें कदळ उदक, मोड्डी उदक, हाच्या की बरे विशाल न्हंय आमच्या गांवांत नात गे. आबाना, फारफार, दमस्काच्यो न्हंयो आमच्या गांवांत ना. ते विशाल व्हडले व्हडले न्हंयो, कितलें नितळ उदक, हें घालें मोड्डी उदक, हांव तुका जालें न्हांवचें. पळया ताचो हंकार हांगा दिसून येता, ताच्या उतरांनी तो दिसून येता. तो म्हणटा पळया, हांवें चिंतलें तो भायर येतलो, उबे रावन सर्वेस्पर आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो, पिडा लागलेले सुवातेर आपले हात भोंवडायतलो आनी अशें कोड बरें करतलो. आमी अशेंच चिंतिना गे मोगाळ भोवन निबडिनो. पिडा गूण जावची म्हळ्यार आमी अशेंच नाटकी आजाप मागना गे, मागता गे ना. कोणे एका ब्रदरान आमचेर हात दवरचे, शाला म्हणून ताणें मागीर कालिंगी म्हणोजे, कोणागे अर्थ जायनातले बरी, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून ये, मागीर गिफ्ट ऑफ टंग्स सांगचे, मागीर म्हजें नांव उलो करीचे, मागीर म्हाका मुखार आपयचे, मागीर हांवें सकडा मुखार साक्ष दिचे. तेच ना मात्र म्हाका आजाप जालें. वय की न्ही? आमी अशें चिंताव गी ना. आजाप म्हळ्यार अशें आमकां नामानांनी तशें चिंतलें. ताणें भायर येयचे, म्हजेर हात दवरचे, देवाचें नांव उलो करीचे आनी खंयसर पिडा आसा थंयसर आपडेचे आनी उपरांत सांगचे, अळे नामान बरो जालो, प्रेज द लॉर्ड, ताळयो पटा, ताळयो पटा. आमी कांय नामानाच्या गिबागे वोन न्हय. आमी देवाचें हाजीरपणू, देवाचीं आजापां असल्या रितीन आशेता. पूण मुगाळ भोवन निबडिनो उडास दवरया, आमचो देव असलो देव न्हय, नाटकी रितीन आमकां भेटचो देव न्हय. तो इमॅन्युएल आमचे सांगातच आसा आनी ल्हान ल्हान संगतीनी सयती आमकां तो आपटोवंक शकता. पण हांगासर असलें चिंताप आसल्या नामानाक कशें देव ल्हान करता पळया. नामान फाटी वचोंक तयार जालो.
हाचें घालें बेश्ट्यांक आमी पाटया. भोवनो निबडिनो थोडे पोटी देवाचे मनीस प्रवादी जेजू सयती लोकांक विरार करता. इंग्लिशांत इरिटेट म्हणटात. इरिटेट कित्याक म्हळ्यार हांचो हंकार देंवोवचे खातीर, हांचो हंकार देंवोवचे खातीर. जेजूनी अशें केल्लें आसा, जेजूनी केल्लें आसा. हंकार देंवल्ले शिवाय बरेंपण जायना, बरेंपण जायना. पूण ताचे सेवक ताचेशी आयले आनी तांणी ताचे कडेन उलोवन म्हळें, बापा, प्रावाद्यान तुका हाचे प्रासड कश्टांचें कांय करूंक सांगलें जाल्यार तूं तें करिनासतना रावतोय. पळया पळया कशें ते म्हणटात पळया. आतां तुका ताणें सांगलें कालें, वचून न्हंयत 7 फावटी ना म्हणलें, 7 फावटी बूड म्हणलें. सिंपल काम. पूण तूं चिंताय हें कालें, हें बारी सिंपल जालें. हाच्या की चड कालें म्हणी सांगचे आसलें. म्हूण 100 वाती पेटय वा 1000 वाती पेटय वा इतली मिसां दी तितले मिसां दी म्हूण सांगलें जाल्यार, वा असली एक इमास कर, असलो एक ग्रोट्टो बांद म्हूण सांगलें जाल्यार तो करतो आसलो, तो करतो आसलो. पण तेंच हांगा म्हणटात पळया, म्हळ्यार बरें जावचें, आजा जमचें तशें म्हूण चिंतला ताणें. हाचे प्रसड कश्टाचें कांय करूंक सांगलेलें जाल्यार तूं तें करिनासतना रावतोय. खंडीत करतो आसलो तो. एक ग्रोट्टो बांद रे, इतले कॅन्डलां पेटय रे, मागीर इतली मिसां दी रे सांगलें जाल्यार करतो आसलो तो. पूण तुका ना आनी तूं नितळ जातलो म्हूण सांगलां देखून तुवें तें अवश्य करूंक जाय. तुवें तें गांडीक पसून उडोवचें न्हय, केअरलेस करचें न्हय. पळया, ताच्या कामागाराचो, ताच्या सेवकाचो बोवार्थ पळया. आनी ते ताका म्हणटात पळया, बापा, प्रावाद्यान तुका हाचे प्रासड कश्टांचें कांय करूंक सांगलें जाल्यार तूं तें करिनासतना रावतोय. ते ताका कशें उलो मारतात, बापा म्हूण. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार फादर म्हूण. आतां हांगा बापा म्हळ्यार जे कितें आमी देवाक उलो मारता त्या अर्थान न्हय. बापा म्हळ्यार मुखेली, लिडर म्हूण अर्थ. त्या देखून आमी याजकाक फादर म्हणटाना ह्या अर्थान उलो मारता सोड न्हू, सर्गीच्या बापा विशीं उलो मारचो न्हय. म्हाका एकल्यान विचारलेलें आसा आनी ताका ताचे इश्ट विचारताले की प्रोटेस्टंट स्पेशली, तुमी काल्याक पाद्रापाक बापा म्हणचें, फादर म्हणचें, आमकांचो फादर एकच न्ही, आमकांचो बाप एकच न्ही, तो सरकार न्ही, जेजूनच बायबलान म्हणला न्ही, मागीर काल्याक तुमी ताका फादर म्हणचें म्हूण. फादर म्हणचें त्या अर्थान न्ही. फादर म्हणचें कल अर्थान मुखेली, मार्गदर्शक म्हणच्या अर्थान. त्या देखून हांगासर ते सेवक ताका कशें उलो मारतात, बापा म्हूण उलो मारतात. हें आयकून तो जॉर्दानांत देंवलो. जॉर्दानांत देंवलो. आतां पळया, पयलें ताणें कोणाचें आयकल्लें, थंयसर त्या चलयेचें आयकल्लें, गुलाम चलयेचें. गुलाम चलयेन पयलें राणयेक सांगलां आसतलें, डायरेक्ट राया कडेन येवन सांगूंक अर्थ धैर्य आसाय, अवकाश आसाय ना. राणयेन कोणाक सांगलें, रायाक सांगलें. सो ताच्या बायलेचें ताणें आयकलें. आनी आतां कोणाचें आयकता तो, ताच्या सेवकांचें आयकता. सेवकाचें आयकता. तसो बोवार्थ आतां इल्लो जिवाळ जाते आसा आनी तसो इल्लो सस्वाच्या कणा तितलो बोवार्थ पळया कितें जाता, ताका भलायकी पाटी हाडून दिता. तो 7 फावटी न्हंयत बुडलो, ताचें आंग एका ल्हान भुरग्याच्या आंगा परी जालें आनी तो नितळ जालो. प्रेज द लॉर्ड.
आता हे पिंतूर तुम्ही मोतीन हाडीचे, तुम्ही पिक्चर करीचे. हो मिलिटरी कमांडर आहे आणि तो एकलोच येऊन ताचे ओट्टूक सेवकी आसात. प्रधानमंत्री गोवाक येताना एकलोच येताय. कितली कारां ताच्या मुखल्यान आनी फाटल्यान तो खंयच्या कारार जावन आमकां कळना. ट्रॅफिक सगळी बंद. आता कितें करता तो, ताचे वस्तूर काडटा तो. कोणा मुखार, ह्या सकड लोकां मुखार. आनी वस्तूर काडटना कितें दिसता, ताची कात सकडांक दिसता, ताचें आंग सकडांक दिसता. नितळ आंग गी, फेर एंड हँडसम घाल्ले कात गी, फेर एंड लवली पुसुल्ली कात गी, कोडाची कात. सकडा मुखार तो विणगो जाता म्हणून. आणि इतले जाताना 7 फावटी उदकांत बुडून उठताना ताची कात कितें जाली, भुरग्याच्या आंगा परी जाली. केदना भुरग्याच्या आंगा परी ताची कात जाली तेदना ताणें रावयलें. भाऊ नी बडिनो, जेजून म्हणलें कितें आसा, भुरग्या परी जाल्ले करीच तुमी सर्गींच्या राजान रिगचे नांत. पळया हांगा ताची कात भुरग्याच्या काती बरी वा भुरग्याच्या आंगा परी जाली. आनी तशें जायचे जाल्यार कितें केलें ताणें ल्हान जायजे पडलो, खालतो जायजे पडलो. आनी कसल्या सर्व संगतींनी तो खालतो जालो आमी येदळूच पळय. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, आमी ल्हान जाय नासतना, आमी खालते जाय नासतना आमची कात नितळ जायना, आमचो ओत्मो नितळ जायना. आमी सर्गींच्या राजाक रिगोवंक साध्यच ना. केदना आमी अशे नितळ जाता, आमच्या अहंकारातावनो, आमच्या स्वार्थतावनो, आमच्या अहम्मतावनो, हांवें सांगलें जायजे, हांव सोड, हांव देव, म्हजेंच देवाचें उतर, ह्या चिंतपातावन आमी भायर येता. तेदळ म्हणसर आमकां सुटका ना. आमी आमची अस्कत काय कितें म्हळ्यार, आमी हर एकल्यानी चिंचे आमीच तुंडुराय म्हूण. तुंडुराय म्हळ्यार गोता गे तुमकां, आमच्या भारतान पयलें मस्तू राय आसले. हर एक कडेन एक राय, ल्हान ल्हान जागो, आनी तो चिंतालो तोत्तू व्हडलो राय म्हूण. तुंडुराय म्हळ्यार तेंत, तुंड म्हळ्यार कन्नडान एक कुडको. सो एक एक कुडको आनी तातूंत एक एकलो राय. आनी आमी चिंच्या हांवूच राय म्हूण, हांवेंच सांगलें जायजे म्हूण. आमकां हर एकल्याक आसा तें, हर एकल्याक आसा. पूण एका भुरग्याक पळया आमी, भुरग्याक सेल्फ इम्पॉर्टन्स म्हणचें ना. म्हणजे हांवें सांगलें जायजे, भुरगीं थोडे फावटी हट करतात वय, पूण भुरग्यांत तसलो व्हडांत आसलो तसलो स्वार्थ ना, सेल्फ इम्पॉर्टन्स ना. आनी केदना आमी ह्या भुरग्या भशेन जाता, म्हणजे आमी कांयच न्ही, आमी धुळीक सोमा, आमी आतां आसा मागीर ना. सकाळीं फुलता त्या तणा बरी आनी सांजेर बावनवेच्या तणा बरी म्हणून किर्तनकारान सांगलेले प्रमाणे जियेता जाल्यार आमी नितळ जाता, आमी नितळ जाता. आनी आमचे थंय देवाची महिमा परगट जाता. कशी ह्या नामाना तें परगट जाली तशें. त्या देखून तशें जावचें तें 7 फावटी न्ही, 70 फावटी जाल्यार आमी बागोवंक तयार आसाचे, बागोवंक तयार आसाचे, ल्हान जावंक तयार आसाचे. ना जाल्यार आमकां बरकत ना.
भवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावाप कशी आयचें किर्तन आमी मागया. बरेच अपुरबायेचें किर्तन हें. ह्या किर्तनाचो श्लोक कसो आसा, म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. हांव चिंता आमचो हर एकल्याचो जिणेस शेवट हो. न्ही मात्र करिस्मांत वा आद्वेंताच्या काळार जिविताच्या हर एका दिसा हर एका घडये म्हजो आत्मो जिवंत देवाक ताणेता. न्ही जाकी ताणेता? श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत. जशें मेरू वावते झरीक ताणेता, तशें म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत. तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हाका पाटय. तिस्त तुज्या पवित्र दोंगराक वाट व्हरूं आनी तुज्या निवासाक म्हाका पावों. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत. तेदवां तुजे वेदी मुखार हांव वेतां. म्हाका संतोष आनंदितेल्या देवा हुजीर रावतां आनी विणे वाजोवन तुका वंदितां. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणेता. केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आयचो दीस युनेस्कोन वर्ल्ड पोएट्री डे कवितेचो दिवस म्हणून नमयल्ला. तशेंच इंटरनॅशनल डे ऑफ फॉरेस्ट रानांचो दीस म्हणून विश्व संस्थेन नमयल्ला. त्या सांगता वर्ल्ड डाऊन सिंड्रोम डे ही एक पिडा. त्या सांगता इंटरनॅशनल डे फॉर द एलिमिनेशन ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. 4 संभ्रम आयचे दिसा आसात. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जॉय फ्रांसिस कर्मेलीत, सिस्टर एस्टेरा बरोडांतली कर्मेलीत भितरली माद्र, निक्सन स्वेरिस मुंबय टावन, किंबर्ली मारिया डिक्रूज दुबय आतां कॅनडा टावन, एंटनी ओलिवेरा खंडिविली मुंबय टावन, एन्सेल जस्टिस फर्नांडिस बर्न टावन, विनोलिया लोबो वामंचूर मंगळूर टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता देवादीन निल्ली डिसूजा कार्कळा उडुपी टावन आनी विक्टर मार्टिस कुलशेखर मंगळूर टावन हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोग असो.